फादर आज फर्स्ट डे नव्यानाचो फादर आग्नेलाचे तुमकां कितें सांगचे दिसता? आज आमी नविना सुरू करतात. मान्यवंत आग्नेलाक खालदाराचो मान मेळोवन आमी आनी एकदा पिलारच्या दोंगरार जमा जातात. सगळ्यो सवलत्यो आमच्या भक्तांक आनी खेरीत भाशेन लोकांक दिल्ल्यो आसात. आमी उपकार आठवयता सगळ्यांचे जाणी जायतो वावर केला आनी जायतीं हांगासर ह्या दिसांनी येतलीं. तांकां देवाचो भरपूर उपट आशिर्वाद आमी मान्यवंत आग्नेलाच्या आदारान मागता. फादर ह्या फावटी थीम आहा ताजेर तुमकां कितें सांगचे दिसता? आमचो थीम तुमी पळयतात ते भशेन जिविताची यात्रा बोरवासान करून मान्यवंत आग्नेल आमकां नमुनो. खऱ्यांनीच म्हणल्यार मान्यवंत आग्नेल आमच्या जिवितांत एक व्हडलो बोरवासो जेजू क्रिस्ताचो बोरवासो ताणें आपल्या जिवितांत खासगी जिवितांत अनुभवलो आनी तोच बोरवासो ताणें आपल्या यात्निकी जिवितांतल्यान लोकांक आपले पोरचेक जूय तो काम करतालो वावुरतालो थंयसर ताणें तो वांटलो शिपडायलो आनी पयले सुवातेर आपणेनूच ताणें तो बोरवासो अनुभवलो. होच बोरवासो आमचो सगळ्यांचो पुनर्जीवन जेजूचो आनी होच बोरवासो आमी आमच्या जिवितांत दवरूंक आमकां मान्यवंत आग्नेल उलो मारता आनी एक आव्हान दिता. फादर लोकांची मागणी आहा फादर आग्नेलाक सेंटाचो स्टेटस मेळचो म्हणून खूब वर्सां जाली. तुमी हाजेर कशें पळयता की प्रोसेस ऑलरेडी स्टार्टेड आहा? हो प्रोसेस रोमांक चालू आसा आनी ताका एक दीस इगोर्ज मातेचो भाग्यवन हो सांत करचो म्हूण सगळ्या भक्तांची आमच्या जी कोण ताच्या विणवणेन मागणी करतात तांचो एक आवंडो आसा. तो आवंडो बेगीनूच साकार जावचो म्हूण आख्खी गोंयची पोरजा तशेंच आख्ख्या भारताची आनी आख्ख्या संवसाराची पोरजा क्रिस्ती पोरजा बोरवासान पत्रेकता. फादर तुमचें फूल नांव आनी डेजिग्नेशन सांगचें? हांव फादर लॉरेन्स फेर्नांडीस पिलार पिलग्रीम सेंटराचो डायरेक्टर आनी सुपिरियर. थँक्यू सो मच फादर. फादर हांगासर सायडीकूच स्पेशल एक्झिबिशन तुमी अरेंज केल्लें ताच्या बद्दल आमकां सांगचें? आमच्या व्हडले सेमिनारींत आमी आमच्या जंय आमी वावुरता पिलारच्या मिशनाक ताच्या संस्कृतायेचें ताच्या एके भाशेन जाग्या वयल्यो सगळ्यो वस्तू हाडून आमी हांगासर एक्झिबिशन मांडलोलें आसा. आमची विनंती हें एक्झिबिशन सगळ्यांनी पळोवचें. वयले सेमिनारीन तें दाखोड केल्लें आसा. तशेंच आमी दुसऱ्यो सवलती आमच्या लोकां खातीर दवरलेल्यो आसा. कदंबा बासी आसा, GTTC हांणी आमकां जायतो सपोर्ट प्रोवायड केल्लो आसा. बागी सिस्टम आमची सुरू जाल्ली आसा. 5:30 वाजता सावन लोक हांगासर येता आनी ह्यो सगळ्यो सवलती आमच्या लोकां खातीर आमी ओनूय बी तयार केल्ल्यो आसा. फादर तुमी एक्झिबिशनाचे आमकां डिटेल्स दिले तर टायमींग कितें आहा? टायमींग पयल्या मिसाक सावन आमचें एक्झिबिशन उक्तें आसतलें आनी निमाणे मिसाक पर्यंत तें चालू आसतलें. थँक्यू. सर आयज फर्स्ट दीस फादर आग्नेल नव्यानाचो तुमकां कितें सांगचें दिसता? तुमी सेकंड मीस अटेंड केल्ले आहा. आयज नव्यानाचो भक्तिवंत पाद आग्नेलाचो नव्यानाचो पयलो दीस जावन आसा आनी हे पिलार दोंगरार हांव पयल्या नव्यानाक 645 दिसाक हांव हाजीर जाल्लो आसा आनी पादवीगारान ह्या नव्यानाक आयज पयलो दीस जावन आसा संवसाराक शांती आसची म्हूण. आनी ह्या संवसाराक शांतीचे मिसाच्या बलिदानाक आमकां सगल्यांक शांती आमच्या काळजांत आसची आनी शांती सदांच सगल्यांक मेवची म्हणून मागलेलें आसा. आनी भाग्यवंत आमचो भक्तिवंत पाद आग्नेल पयलो नव्यानाचो दीस सगलो लोक ह्या दोंगरार पिलाच्या दोंगरार पाद आग्नेलाच्या नव्यानाक येतात आनी आपल्या मनांतल्यान पाद आग्नेला कडेन जेजू कडेन लागीं मागोन जायती भावार्थाची मागणी तांकां आमकां सगल्यांक मेवतात म्हूण आमी जाणा. हांवूय पाद आग्नेलाचो एक भक्तिवंत पाद आग्नेलाचो एक भुरगो असो आसा. कित्याक हांव जेन्ना हिंगा पाद आग्नेलाक जेन्ना हांव 1985 ह्या वर्साक हिंगा पिलार ह्या
हायर सेकंडरीन हांव शिकलेलो आसा तेन्ना सावन हांव हिंगा खूब पयलो सावन ह्या पादगण्याच्या दोंगरार येता आनी म्हाका कितें मागलेलें तितलेंय म्हाका मेवलेलें आसा. हांव मागतां सगल्या आमच्या गोंयकारां कडेन जावं आमच्या सगल्या लोकां कडेन तुमी सदांच हिंगा पादगण्याला कडेन लागीं येतात मागतात आनी जायतीं पादगण्यालान देणी आमकां सगल्यांक दिलेली आसात. कितलेशे लोक हिंगा येवन आपली भारताची मागणी मागली आनी दुसऱ्या देशांत पावलेले आसात. आमचो गोंयचो लोक आनी सरभोंवतीचो लोक पयस रावन मागता पादगण्याक आनी मागता सगल्या कडेन पादगण्यालाक सांताचो मान मेळूंक सगल्यांनी मागचें म्हण मागता. आनी बरे भाशेन आयज सावन सुरवात जालेली आसा नोवेनाचो दीस. तुमी सगल्यांनी येवचें आनी पादगण्याला कडेन मागचें म्हण मागता. आनी सगल्यांक जे आमचे पिलार सोसायटीचे सगळे पाद्री भाव आसात तेवूय सगळे कडेन मागतात तुमी येवन ह्या पादगण्याच्या पांये कडेन येवचे पिलार दोंगरार येवचे आनी बरे भाशेन नोवेनांनी तुमी सगळ्यान वांटो घेवचो म्हूण हांवूय तुमचे कडेन मागता. सर हांगासर जे अरेंजमेंट आहा गव्हर्मेंट वायज आनी हांगासर सोसायटीचे पिलार सोसायटीचे जे अरेंजमेंट आहा ताच्या बद्दल तुमकां कितें सांगता दिसता? पिलार सोसायटी जे आमचे सरकार आसा सरकार जावं खंयचोय सरकार जावं BJP सरकार आसा सरकारा कडेन पिलार सोसायटी आपले लेटर करतात आनी सगळ्या डिपार्टमेंटांनी मागतात सवलती मागतात जावं पुलीस डिपार्टमेंट PWD डिपार्टमेंट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हेल्थ डिपार्टमेंट फायर सर्वीस डिपार्टमेंट ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट आनी जायते डिपार्टमेंट आसात ते कडेन आपलें लेटर करून ही आपली मदत मागतात आनी सरकार हो केन्नाच ना म्हणना. पिलार सोसायटी केन्नाच हांवें पळोवंक ना म्हणलेलें आनीक बरे भाशेन ते मांदावळ करतात आनी सगल्यां कडेन बरे भाशेन ह्या पिलारच्या दोंगरार पादगण्यालाक ही आपली मदत दितात आनी हांवूय सरकाराक बरे भाशेन सगळ्या सरकाराच्या डिपार्टमेंटांक कौन्सिल ऑफ मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताकूय थँक्यू म्हणटा कित्याक पिलार सोसायटीक सदांच तूं बरे भाशेन कितेंय मागलेली सवलती सगळ्या डिपार्टमेंटांतल्यान दिता आनी हिंगा आमकां दिश्टी पडटात. कांय बरे बगीज आसात जावं पुलीस डिपार्टमेंट आसात जावं आमचे बसीज हिंगा दिसतात सकयल सावन सगळ्या लोकांक पावयतात हाडटात बगीजूय थिंगा पार्किंग करतात हिंगा थिंगच्यानूय बगीज ह्या लोकांक सगळे बरे भाशेन हाडटात आनी हांव थँक्यू म्हणटा सरकाराक कित्याक तुमी सगळ्या डिपार्टमेंटांक कौन्सिल ऑफ मिनिस्टरांक हेल्प तुमी ह्या आमच्या पिलार दोंगरार पिलार सोसायटीक सदांच दितात आनी लोकांक बरी सर्वीस हिंगा मेळटा. थँक्यू सर. आयच्या दिसा तुमी हांगासर पिलार आहा आनी फर्स्ट नोवेना तुमी अटेंड केल्ल्या तुमकां कितें सांगचें दिसता? दर वर्सा हांव ह्या मिसाक नोवेनान म्हाका पावता तसो येता आनी बरे भशेन हे पिलारच्या दोंगरार भावार्थान मागूंक येता. ज्यो म्हजे आवडी आसात ते मागता आनी फुडें घालता भावार्थ धरता आनी हे पिलारचे दोंगरार बरे भशेन ती वेवस्था करता सगळे तरेची जावं उदकाची म्हण जावं गाडयांची म्हण ट्रॅफीक पुलीस सगळे तरेन ते बरे भशेन वेवस्था करता आनी बरें दिसता. जशें मिसाचे बलिदानां आयकोपाक बरे भशेन मांडावळ करता तेन्ना ह्या वर्साक बरे भशेन बरी सुंदरताय आसा हे जावं पेंडलान आनी मीस आयकोपाक बरे भशेन तेणी आमकां लोकांक सगल्यांक बरे भशेन वेवस्था केल्ली आसा. सर तुमचें फूल नांव सांगचें आनी तुमी खंयच्या वाठारा वयल्यान येता हांगासर? हांव मारियान गोम्स आमी शिरोडा फोंडा शिरोडा थंयसान येता आनी आमच्या भावार्थान येता. आमकां पादगण्याचो भावार्थ जें कितें मागता तितूंतल्यान ताका तें मेळटा आनी ते पासत आमी हांगा भावार्थान येता. थँक्यू सर. मॅडम आयज तुमी फर्स्ट दिसा नोवेनाक येयला फादर आग्नेलाच्या कितें सांगचें दिसता तुमकां? म्हाका पाद आग्नेलाचो खूब आहा आनी मागता तें सदांच तेणें दिलां आनी आयज पासून दिलां म्हाका भावार्थान हांव येता हांगा भुरग्यांक म्हज्या चेड्याक नाका खूब भावार्थ आहा पाद आग्नेलाचो. आतां म्हज्या चेड्याचें पयले हाचेर 24 ते ऑपरेशन केलां सगळें बरे भशेन जालां. कॅरेलेक्सान गोंयांत ऑपरेशन करून बरे भशेन जालां. आर्गां दिता पाद आग्नेलाक आनी
मागता ताका बेगीनूच सातांचो मान फाव करता. हांव बेरेस्तर येता केन्नाय चुकोन येता कुदता आनी जायना पासून जाल्यार म्हज्या घोवाक हाडून हांव चलोन येता. म्हाका कित्याक पादांगण्यार खूब आवडटा ताका बेगीनूच सातांचो मान फाव करा म्हणून मागता. मॅडम आमी जशें पळयता तुमी खूब वर्सां जालीं हांगासर येता. हांगासर अरेंजमेंट वायज तुमकां कशें दिसता? अरेंजमेंट सगळें एकदम बरें आहा, एकदम बरें. भितर कितें आसना, खूब करता आनी खूब त्रास काडून करतात ते. मॅडम तुमचें फूल नांव सांगचें आनी तुमी खंयच्या वाठारा वयल्यान येता? म्हजें नांव कार्मीन पिंटो. हांव सुकुरबाळ्या पोरवरी बायदेश गोवा म्हापसा. थँक्यू मॅम. सर आयच्या दिसा तुमी हांगासर फर्स्ट डे फर्स्ट नोवेनाचे फर्स्ट मीस तुमी एटेंड केल्ल्या. तुमकां कितें सांगचें दिसता फादरांक येयली? म्हाका दिसता हांव आतां जायतीं वर्सां जालीं येता. पयलो सायकलीन येतालो, आतां स्कुटरीन येता. आदीं इतलो लोक नासलो पूण आतां जायतोच लोक जाता आनी आतां आदल्यावन आतां बरी दिसान दीस सिस्टम तेंची बरे भाशेन वेवस्था आसता. जावं बसीची वेवस्था जावं पार्किंगेची आनी एकदम बरें जाता. वन वे खंय म्हणजे ए सायडीन वयर चडले जाल्यार ए सायडीन सकयल देंतात. कोणाचीच कितें आसना. फकत आमी स्कुटरवाले जावन एकलो गाडयो घेवन येता तेणी बरे भाशेन सुरक्षीत आमी आमच्यो गाडयो दवरूंक जाय जाल्यार कोणाकूच त्रास जायनासतना ही नोवेना आमची बरे भाशेन करूंक जाता आनी आमकां पादांगण्यार सगल्यांक आमचो मान्यव दागण्यार आतां सगल्यांक बरे भाशेन राखता आनी सांबाळटा आनी ताका बेगीनूच आल्तारचो मान फावो कर म्हूण आमी देवा लागीं मागता. तर जशें तुमी आमकां सांगलें तुमी पयलीं सायकलीन येताले आतां स्कुटरान येता. तुमी ओवर द इयरान कितें चेंजीस पळयला जेन्ना हांगासर नोवेना जाता? जायत्यो चेंजीस जाले. जायते पयले इगोजेन मीस जातालें, आतां तेणी भायर पॅन्डल घातला. जायतीं वर्सां जालीं आतां पॅन्डल घालता. जायती लोकांक वेवस्था मेळटा. जायती बरे भाशेन मीस आयकूंक मेळटा. पयलीं कितें जातालें सगळीं रश जातालीं, आतां रश जायना. आतां जाय तशी पॅन्डलान बसून सुसेगान मीस आयकूंक मेळटा. तुजें देवस्थान अदीक आनी अदीक तुज्यान वाडोवंक जाता. तर तुमचें फूल नांव सांगचें आनी तुमी खंयच्या वाठारा वयल्यान येता? म्हाजें नांव एंटनी कायादो. हांव कारांबोलीं रावतां आनी सदांच म्हाजे पयल्या मिसाक येवं 5:30 मिसाक हांव 5 घरा कडेन भायर सरतां आनी 5:30 पयल्या मिसाक येता. थँक्यू सर.